Ponda's Chaturthi shopping just got a festive twist. The town will host two Matoli Bazaars this year. Alongside the regular PMC market at Upper Bazaar, a new 3-day bazaar opens at the Agri Bazaar complex from September 11th to 13th, organized by the Goa Agriculture Produce and Livestock Marketing Board and Shetkari Bazaar Ponda. गोवा ॲग्रिकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड आणि शेतकरी बाजार संयुक्तपणे माटोळेचा बाजार या यार्डान आयोजित केल्लो आसा. 10, 11, 12 आणि 13 अशे 3 दीस हो बाजार आसतलो. गणपती हो निसर्गाची देवता आसा आणि ताका लागून हाचो संबंध कृषी उत्पन्नाशी, कृषीशी, शेतीशी खूप लागींचो आशिल्ल्या कारणान आम्ही असो विचार केलो की ह्या वर्सा पासून माटोळेचो बाजार हो हांगा चालू करचो. जालें की लोक रानां स्वता वताले आणि माटोळी बरी जावची हाजे करता प्रयत्न करताले आणि जी कितें अशी वेगवेगळी प्रॉडक्ट्स आसा ते हाडून माटोळेक बांदप. पूण आज शक्य नाशिल्ल्या कारणान आम्ही अशा प्रकारचा हो उपक्रम हाती घेतिल्लो आसा. जे आमचे बागायतदार आसा, जे सामान्य मनीस आसा की ते ह्या निमतान बाजारात कितें तरी विकून धूमधडाक्यात चवथ करप हो एक म्हत्वाचो उद्देश आसता. अश्यो बऱ्योच व्यक्ती आपलो माल घेवन ह्या चवथीच्या बाजारात येता, तो विकून आपली चवथ साजरी करता. अशा सगळ्याक व्यवस्थित बाजार करपाक सोय जावची असो विचार करून आज आम्ही हांगा हें केला. हांगा सगळ्यो फॅसिलिटीज आसा आमचे कडेन. मेन म्हणल्यार पार्किंग. बाजारांत तुमी जर पळयलें पार्किंगाचो व्हडलो प्रॉब्लम आसता आनी नवीन नवीन वेवसायिकांक किंवा शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन करपाक लागून नॉमिनल फीज दवरले हांगा जस्ट 100 रुपया. तुमी जर आज खंयच्याय एक्झिबिशनाक पळयलें न्ही जाल्यार दिसाक 500-1000 रुपया पर्यंत तरी एक्झिबिशनाक एका स्टॉलाक खर्च आसता. लोकांनी फुडें येवचें, लोकांक हेल्प जावचो. जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा ते जे किंवा घरगुती जे खाणां करता तांकां एक स्कोप मेळचो अशें म्हणून ही सगळी एक इनिशिएटीव घेतलेली आसा. आनी आमी तुमच्या मार्फत लोकांक अपील करपाक पळयता की बऱ्याच वेळा बाजारांत बसपाक जागो नासता थंय, इतली मारामारी जाता. आनी हो डेट्स जर तुमी पळयली न्ही की आमी 11, 12 आनी 13 हे 3 दीस आमी दवरलेले आसा. 14 तारखेक चवथ. सो 11, 12 आनी 13 आवर्जून लोकांनी येवचें. व्यवस्थीत हांगा शॉपिंग करपाक मेळटा, पार्किंग करपाक मेळटा आनी हे सगळे संदीचो लाभ घेवचो. हातूंत सुद्दां उद्देश कसो आसता की हांगा कशें आसता नॉर्मली बाजारांत सोंपो दिवचो पडटा लोकांक. आतां सोप्याची सायजी प्रमाणे ते रेट बदलत आसता आनी तांकां ते दिसा 2-3 दिसांक कांय हें नासता की कितलो सोंपो आसतलो तो. सो हांगा ते कांय केन्ना. नॉर्मली जो शेतकरी येता किंवा जो विकपाक येता तो सोप्याचे पयशे त्या हातूंतल्यान विकता तातूंतल्यान काडचे पडटा ताका आनी तो मागीर रेट ते कॉमोडिटीचो वाडटा. तुमकां खबर आसतली. सो हांगा तसले कांय कारणां नासल्यामुळे हे सगळ्यो वस्तू लोकांकूय सवाय मेळटल्यो. आतां हांगा कशें दवरला की स्टॉल्स फक्त माटोळेचे स्टॉल्स आसतले अशें बी ना. हांगा सगळे प्रकारचे स्टॉल्स आमी ओपन दवरलेले आसा. जशें फॉर एक्झाम्पल कपडे समजा कोणाक घेवंक जाय जाल्यार कपड्याचो स्टॉल आसपाक शकता किंवा डेकोरेशनाचें कितें सामान आसतलें लोकांक गणपतीच्या तर ते स्टॉल एखादे आसपाक शकता. किंवा समजा एखाद्या कंपनीक लॉन्चिंग कितें तरी करूंक जाय, नवीन प्रॉडक्ट चवथीच्या निमतान जाल्यार लॉन्चिंग समजा करूंक जाय जाल्यार कितें करपाक जाता की आमी प्लॅटफॉर्म दितले. ताका लागून जाय समजा डिस्प्ले कितें स्पेशल आसा तर डिस्प्लेय करतले. आनी अजून एक हातूंत कशें आसा की आमी हे जे 100 रुपीज घेता तातूंत फक्त आमी स्पेस अवेलेबल करतले. फॉर एक्झाम्पल एखाद्या कंपनीक समजा कितें तरी टेबल घेवंक जाय आनी कितें घेवंक जाय जाल्यार ती फॅसिलिटी आमी अवेलेबल करतले. म्हणजे आमचें अशें प्लॅनिंग आसा की कोण तरी इव्हेंट मॅनेजमेंटाक हांगा ताका हें करपाचें, ताचे कडेन टेबल्स आसतली, जाय जाल्यार ताणी ताचे पे करपाचें आनी टेबल्स घेवपाची. फर्स्ट टायम आमी अशें खंय तरी एक स्टेप्स घेतात जेणे करून लोकांक आणि आमच्या शेतकरीक एकजूटपणे सगळे एका अंडर वन रूफ म्हणटात तशें सगळे माटोळी, सगळे खाद्यपदार्थ, रोशणाई, इतर जे संबंधीत जे कितें आमचे इनपुट्स आसतले ते सगळे ह्या बाजारांत आमच्या अवेलेबल आमी करून दितले. म्हणूनच हो एक आमचो पाऊल आसा. Krishna Naik, Manish Parav and Omkar Deshprabhu for Goa 365.